नमस्कार. सोमारा दिवाळी म्हटल्यार उजवाडाचो उत्सव, वायटा वयल्या जैताचो दीस. उजवाडाची सगळ्यांकूच प्रतीक्षा आसता. गोंयांत दिवाळी इतलीच नरकासूर वधाची उमळशीक. वायटाचेर बऱ्याचें जैत, काळखाचेर उजवाडाचें जैत हें मतींत दवरून लोक नरकासूर वधाची मजा लुटतात. पळया दिवाळे आदल्या नरकासूर वधाची तयारी. आयज आमची दिवाळेक जी आसा जी जातली ती वेगवेगळ्या स्पर्धेन आमी वांटेकार जावपा खातीर ही तयारी चल्ल्या. गेली म्हाका दिसता 2 दशक आमी ह्या स्पर्धेक वांटेकार जातात आनी साई युवा मंडळ हो क्लब बरो आदलो, जितून ना म्हटल्यार 150 तरी भुरगे जे फक्त एक दिवाळे पुरतेच न्ही, इतर सोशल आणि कल्चरल क्लब म्हणजे आशिल्ल्या कारणान आमी वेगवेगळे एक्टिविटी करता खरें, पण दिवाळेच्या निमतान आमी नरकासूर हो ल्हानपणाच्यान करीत येयल्ल्या. आणि गेली म्हाका दिसता एक 25-22 तरी वर्सां आमी साई युवा मंडळ वेगवेगळ्या प्रोग्रामांनी पार्टिसिपेट जाता. पयलीं एक सादारण असो ल्हान नरकासूर करताले, मागीर जशें जशें ट्रेंड चेंज जायत गेले आनी लोखणाचो नरकासूर करप, चेन यूज करून करप, मागीर ते वेगवेगळे मेकॅनिझम हाडटना आतां हायड्रोलिक सिस्टम यूज करून नरकासूर करप, फायबर आनी सगळे मटेरियल यूज करून नरकासूर करप. हितून सगळे आमचे जे भुरगे आहा तांकां एक तरणाटे जे कलाकार आहा तांकां एक प्रोत्साहन मेळटा, प्लस एक तांकां एक माची मेळटा. लोक काही अपोज करतात की नरकासूर कित्याक करप, आमकां एक एकदां ना अशें न्ही, ओके म्हणटा आमी, पूण कित्याक, पूण दुसरी तेजी जर बाजू पळयली जाल्यार एक इंडस्ट्री कशी ही चलता. आयज एक दिवाळी म्हटल्यार एक आर्टिस्ट जर आसतलो जाल्यार तो आर्टिस्ट कितलो कमोवंक शकता. मागीर एखादे कोण समज लागणारे ते मेकॅनिझम लागणारो जो खर्च आसतलो तो प्रत्येकाक एक बिझनस कसो एन्सिलरी बिझनस कनेक्टेड आसा. त्याच भायर जेन्ना कॉम्पिटिशन जातलें तेन्ना आमच्या हिंदू धर्मा प्रमाणे आमी सदांच म्हणटा की हिंदू धर्मान जर जल्मा येयला मनीस हो स्ट्रेस केन्ना आसपाक शकना, कारण प्रत्येक सण हे ताका रिलॅक्स मुडान हाडटा. तशीच एक दिवाळेची जी रात्र आसा ती पळोवपा खातीर जर कितलोय मनशाचें टेन्शन आसलें तो त्या दिसाक एक एन्जॉय करपाक आपल्या फॅमिली वांगडा वता आनी ती कॉम्पिटिशन बीन पळोवन बरे सुखान आनंदान तो दुसऱ्या दिसाक आपली दिवाळी सेलिब्रेट करता घरा येवन. सो खुबशे भुरगे आमचे ह्या मेहनत करतना हे आतां एका दिसान काय नरकासूर जायना, गेली 1 म्हयनो काम करतात. 1 म्हयनो ते आपले घरदार टायम कमी दिवन हांगा मंडळाच्या वांगडा मेळून कशे तरेन हो बऱ्यांतलो बरो नरकासूर करप हेजेर ते सगळे स्ट्रेस दिवन काम करतात. आनी आयज ही शेवटचो दीस येयल्लो आसा. काही खिणान आतां जसो सूर्यास्त जातलो तसो आमी हांगसरल्यान भायर सरतले आनी मडगांव आनी सायडीच्यान जे विंगड वातावरण जितली कॉम्पिटिशनां आसा तातूंत आमी वांटेकार जाता. हेज्या पयलीं जाल्लें आता हांगासर एक 4 वर्सां जाली. सो ओनू एक आमचो प्लॅन आसलो की कितें तरी एक मोठें कितें तरी करपाचें. सो आमी ह्या सगळ्या मेंबरांनी मेळोन डोनेशन थोडे कलेक्ट केले, मागीर आमी आमचे थोडे कितें घातले आनी आमी एक असो एक हो एक स्ट्रक्चर तयारी कसो रेडी केलो. कितलो फुटाचो फूल रेडी जालो, कितले फूट उंच जातलो नरकासूर? लगभग एक असो म्हाका 27 फीट सुमार जातलो. 27 फूट उंच जातलो. हय हय. कितले दीस लागले तुमकां स्ट्रक्चर करपाक? दीस म्हटल्यार आमचो प्लॅनिंग चवथ जावन जालो चालू कळ्ळें. एक आतां एक दर एक 15 दिसांनी एक गेडी आमी एक केलो. ओके. आनी आतां हांवें हांगा पळयलां की तुमी स्पेशल कितें ट्रॉली उबी केल्यात, ती काडटले काय ते दवरले? ना, आतां आमी मागीर आमी सद्याक कितें करतले, एक 2 दीस सद्या एक दवरतले, मागीर दिवाळी जावन मागीर काडटले. पूण एवरी इयर तुमी येता व्हडलो करता काय ह्या वर्साक? ह्याच वर्सा आमी आतां एक फर्स्ट आमचे आतां एक ट्राय मारले आमी. सो आमकां लोकां कडल्यान एक फीडबॅक आमकां मातशें बरें गावला. मागीर ह्या वर्सा कॉम्पिटिशनाक जावतले? पळय आतां म्हणजे नेक्स्ट इयर तरी वी वील ट्राय फॉर द कॉम्पिटिशन.
नरकासूर करपाक कितले दीस लागले सध्या? पयलीं म्हणल्यार आमकां आतां 10 दीस जातले. पयलीं 2 दीस आमकां तो सांगाटच करपाक गेलो. मागीर तिसरे दीस आमी फूल साडयो मारल्यो आनी टर्न घातले. मागीर न्यूज पेपर मारले आनी आतां आमी 2 जाले कर्ड स्पिन करपी दिता हेका आनी आतां काल रातच्यान धवे पेपर मारपाक स्टार्ट केला. आनी इतले पोरू इतले हायटीचो नासलो न्हू? पोरू इतले हायटीचो नासलो. तो थंय मोडलो म्हणून मागीर तेजे मामान परत केलो. हां, आतां व्हडलो त्या खातीर. आतां कितले जाण आहा तुमी सद्या? आतां आमी 2, 3, 4, 5, 7 जाण. 7 जाण आसात. ओके. आतां सांजचो पर्यंत जातलो कंप्लीट तुमचे कडेन? मागीर आनीक थोडे येतले. ओके. आनी तुमकां आतां हांगासर च्या पाणी हे ते सगळे कोण अरेंज करता? आतां कोणी आसा शाम काका येता, मागीर म्हाजो मामा येता, तो मागीर आमकां कितें खावपाक हाडून दिता. ओके. मजा येता? हय येता. आं? आदी नरकासूर विधी एक मोगाळ वर्सुकी परंपरा आशिल्ली. काळा प्रमाण तरणाटे कामांत व्यस्त जाले तशें ताचें सारें फिकें पडलें आनी आवाज पिवप आनी अराजक निर्माण जालें. संस्कृतायेंतल्यान हें पयस वचपाची जाणविकाय करून आमी नरकासुराची खरी भावना परत हाडपाचें थारायलें. व्यभिचारांत न्हय तर परंपरेत रुजिल्ली. आमच्या वाड्याचेर कित्येक म्हणजे आमी आमच्या जाणट्या पासून बघत आसा की नरकासूर करप ही एक परंपरा चालूच आसा आनी सातत्यान ती चालूच आसली. कालांतरान सगळे भुरगे कामाक वचपाक लागले आनी काहीच म्हणजे नरकासुरा दिसच म्हणजे दिवाळीच्या आदल्या दिसाच येवन एक ल्हानशी प्रतिमा करप आनी ती जळप असोच हो एकंदरीत हें जाल्लो. आनी आमी खंय तरी म्हणजे भायर समाजान जास्ती एट्रॅक्ट जावपाक लागलो. म्हापसा पणजे सारक्या शहरांनी व्हडले नरकासुराचे प्रतिमा केले वयतात आनी थंय जर आमकां एकंदरीत चित्र दिसता तर विकृत चित्र आसता म्हणजे दारू किंवा लावड सावंड लायट्स आनी ह्याच हेतून तेच्या फाटलो जो मूळ संस्कृती आसा हाचो खंय तरी विसर पडत चल्ला आनी त्याचीच खंय तरी एक मिरर इमेज कशी आमकां आमच्या भुरग्यांनी आतां दिसपाक लागली. मांद्रे हो एक टुरिजम अफेक्टेड बेल्ट आसा सो तेच्या खातीर ही डिस्ट्रॅक्शन्स खूब आसले आमच्या भुरग्यां खातीर आनी मोबायल हो एक जग जाहीर डिस्ट्रॅक्शन आसा. सो एकंदरीत आमच्या वाड्या वयल्या भुरग्यांक एका थंय हाडून एक सकारात्मक उर्जा तेंच्या मदीं येवची आनी वाड्या खातीर समाजांतले प्रश्न आसात हेंचेर मागीर तीच एनर्जी यूज जावपाची ह्या खातीर हो एक ल्हानसो प्रयत्न आसा की विकृती कडून संस्कृती कडेन परत येवप आनी आमची जो इतिहास आसा आमची जी संस्कृती आसा ती भुरग्यां कडेन डायरेक्टली पावप होच एक आमचो प्रयत्न आसा. आत्ता जो नरकासूर आसा तो कितल्या फुटाचो आसा आणि कृष्ण आसा तो कितल्या फुटाचो आसा? आमची जी नरकासुराची प्रतिमा आसा ती जवळपास 30 ते 32 फूट अशी आसा आणि आमचा जो कृष्ण आसा हो नरकासुराकूनय व्हडलो आसा. ती एक 40 फूट पर्यंत कृष्णाची प्रतिमा आमी साकारलेली आसा. पण आतापर्यंत आमी जे मार्केटान पळयता पळय की नरकासूर ह्यो मोठो दाखयलो वयता आणि कृष्ण ह्यो ल्हान दाखयता. आयज जर पळयता जाल्यार तुमचे कडेन हे उलटे आसा. अशें कशें कितें संकल्पना? नरकास आमी जर सिंबॉलीक बघपाक गेला जाल्यार नरकासूर ही समाजातली एक विकृती दाखयता आणि कृष्ण श्रीकृष्ण भगवान जे आसात हे आमच्या संस्कृतीचे प्रतीक आसात, हे आमच्या इतिहासाचे प्रतीक आसात. सो आमकां असं दिसता की ही जी विकृती आसता ती खंय तरी कमी आसपाक जाय आणि संस्कृतीचेर जास्ती भर आसपाक जाय. तेचे खातीर ही कृष्णाची इतकी भव्य प्रतिमा आमी साकारपाचो ह्या शिवधनुष्य उखलपाचो प्रयत्न केल्लो आसा.